हॅलो गोंयकारां, गोंय जमनीचो वालोर ह्या व्हिडिओ सिरीसाचो एक भाग. सुशेगाद गोंयकार. सुशेगाद गोंयकार. सुशेगाद म्हणल्यार कितें? गोंयकार आळशी आशिल्ले, काम कश्ट कांय करिनाशिल्ले, बसून खाताले. कितें अर्थ आसा हेजो? आयज ते तितके गोंयांक पयल्यार कळपाचें ना. तरी पूण आयज सुद्दां गोंय बरें आसा. पूण फाटल्या 20 वर्सां पयलू 30 वर्सां पयलू पळयत जाल्यार चड बरें आमकां कळटलें. ते गोंय आशिल्लें कशें आशिल्लें? गोंय म्हणल्यार गार्डन सारकें बरें डिजायन केल्लें. आमी प्रत्येक गांवांनी तरी भोंवल्ले, पळयलां गांव गोंयचे. जाल्यार थंयचीं शेतां भाटां जीं आसा, कुळागरां आसा, दोंगर आसा, उदकाचे जागे आसा, हें सगळें बरे तरेन डिजायन केल्लें. किंवा गोंयांत जीं आमचीं घरां आसा, देवळां आसा, हें सगळें बरे तरेन एक सिस्टमॅटीक वेन आशिल्लें, बरें आशिल्लें. म्हळ्यार गोंयांत खंयीय भोंव तूं सारको हॅपी फील करतालो. असो तरेचो नेचर मेंटेन करून दवरलेलो. अशे तरेचे सगळे जे कितें आसा आमचे गांव बीन मेंटेन करून दवरलेले. आनी हीं शेतां भाटां दोंगर बीन जे आसा, किंवा जी कुळागरां केल्लीं आसा, किंवा आमचे नुस्त्याच्या उदकान जे काम करपी आशिल्ले, हें बेश्टें जायनाशिल्लें. हितून भरपूर हार्डवर्क आशिल्लें. तशेंच आमची जे कितें आसा, आमची देवस्पणां आशिल्लीं. आमी हांगसर कोंकणे, क्रिस्तांव, मैर खंयच्याय जाती धर्माचे लोक आसूंदी आमी आमची देवस्पणां करताले. आमचे ज्यो कल्चरल आर्ट आसा, ज्यो धार्मीक कला आसा, ज्यो मागीर आमच्या लोकांचेर संस्कार समज दिवपाच्यो, लोकांक हुशार करपाच्यो, ह्यो सगल्यो ज्यो ते तरेच्यो बीन कला आशिल्ल्यो त्यो बीन सगल्यो आमी करताले. आनी आमचे भितर मनीसपणां आशिल्लीं. आमी देवस्पणां मानताले म्हणल्यार देवाचो आमी अनुभव करताले. देवस्पणां हांगसर देव आसा असो आमचो गोंयकाराचो. गोंय हें जागृत खरें म्हणल्यार प्रत्येक गांव हो गोंयचो जागृत. गोंय जागृत आसा अशें आमी मानताले. म्हणल्यार हांगसर देवस्पणां आसा अशें मानताले. आनी ताका लागून आमचे भितर खरेपणां, मनीसपणां ह्यो गोश्टी भरपूर आशिल्ल्यो. आनी जो कितें आसा, आयज आमी मनशान आमी कायदे कानून सगळे केल्ले आसा, पूण आमी गोंयकार जे आसा, आमचे जे कायदे, आमचे गांवपण आशिल्लें आनी कितें आशिल्लें, हें देवाक धरून आशिल्लें. आनी हेका लागून आमच्या गोंयकारां भितर खरेंपण आशिल्लें, फटिंगपणां नाशिल्लें. आपलें घर, कुटूंब, गांव हें धरून आशिल्लें. आपली देवस्पणां हें सगळें धरून आशिल्लें. म्हणल्यार देवस्पणां म्हणल्यार घरांतलीं, गांवचीं, कुळाचीं बीन अशी हे सगल्यो गोश्टी धरून आशिल्ले. आपली सैरी नाती बीन हें सगळें धरून आशिल्लें. लोक एकामेकाक आपल्या घरच्या गांवच्या सैरी आसतले कोण सगळ्यां कडेन बरे तरेन वागताले. आनी म्हळ्यार आनी सांगपाचो अर्थ कितें? जशें भरपूर काम कश्ट शेतां भाटां पळय काम करप हें सोंपें न्हू, भरपूर हार्डवर्क तें. पूण हें सगळें करून रातीचे दिसाचें कशें पडटा तशें काम सगळें करून ह्यो आमच्यो ह्यो ज्यो कितें आसा देवस्पणां कितें कल्चरल आर्ट, आयज आमी तें कितें जात्रो, फेस्तां आनी कितें आमी जें कितें करता, उत्सव जे कितें करता आमच्या घरांनी आसूं गांवांनी आसूं खंयच्या आनी खंय आसूं ताका करपाक लागून हार्डवर्क करचें पडटा. आनी तें दीस रात काम करचें पडटा. किंवा आमी तें नाटकां करता, फेस्तां, तियात्र करता पळय, ताका लागून ते कलाकार सुद्दां दीस रात काम करता. ते सगळे आपली मेहनत घालता. आनी तितूंतल्यान जें कितें हें सगळें करून पळय न्हू, हें देवस्पणां पळय आसा पळय न्हू, किंवा हें जें कल्चर आसा पळय न्हू, तांकां मनशाक हॅपी दवरता. म्हणल्यार हॅपी म्हणल्यार कशें? आमचे जे कितें त्रास आसा, आमी काय कश्ट केले, आमी कितें केलें पळय, आंगाची दूख आसतली, मनाची दूख आसतली, सगल्यो गोश्टी आमी विसरता आनी आमी रिलॅक्स जाता. आनी तेकाच म्हणटा आमी सुशेगाद गोंयकार. हे अशे तरेचे आमचे गोंयकार आशिल्ले. ते बसोन खायनाशिल्ले. गोंयकारांनी जें कितें केलां पळय न्हू, तें सॅटिस्फॅक्शना खातीर केलां, आनंदा खातीर. म्हळ्यार तितून कितें आसा, दुसऱ्याचें हें सगळें म्हणजे भावना तेजी आशिल्ली. जे काम कश्ट करतालो आपल्याकय लागून करतालो, दुसऱ्याकय लागून करतालो, हे भावनेन तो सगळें करतालो. हे देवाक लागून करतालो, देवाचे भावनेन करतालो. तितून तो सॅटिस्फाय जातालो. ही गोंयकाराची पद्दत आसा. आनी आयज कितें जालां, आयज हो आमचो सुसेग जे सुशेगादपणां जी शेणलेली आसा. कारण गोंयकारांक न्हू खरें गायड करपाक जाय आशिल्लो. जे आयज डेव्हलपमेंट म्हणून जालां, त्या डेव्हलपमेंटाक गोंयकारांक गायड करपाक जाय आशिल्लो. गोंयकारांक अपडेट करपाक जाय आशिल्लो. आमची भुरगे आसतले, दादले आसतले, म्हणजे यूथ आसतले,
चेडवां आसतलीं बायलो हे सगळ्यांक अपडेट करपाक आशिल्लो काम कश्ट करपाक लागून मोटिवेट करपाक जाय इन्स्पायर करपाक जाय आशिल्लो तांकां खरें विजन दाखोवपाक जाय आशिल्लें गोंयचें पूण गोंयकाराक सदांच मिसगायड केलो जे आमचे लिडर म्हणटा पळय न्हू त्या लिडरांनी गोंयकाराक मिसगायड केलो ताका जे हांगसर कितें डेव्हलपमेंट आसा कितें आसा तेतून ताका इन्क्लूड केलो आनी ताका सायडीन काडलो सायडीन काडीत रावले आनी गोंयकाराक इतकेंय केलें ना गोंयकाराक डिवायडी केलो आपल्या घरांनी कुटुंबांनी गांवांनी तेजे आमचें जें कितें आसा जमीन आसा आमचें कल्चर आसा देव देवस्पणां आसा तितूंतल्यान ताका पयस करप हें चल्लेलें आसा गांव काबार करप जमनी विकप आनी गांव काबार करप घर कुटुंब काबार करप गांव काबार करप गोंय काबार करप ही षडयंत्रां चल्लेलीं आसा आयज गोंयकाराक ब्लेम करपाचो ना खरें गोंयकाराक गायड करपाची गरज आसा सगळ्यांक आयज गोंयकाराची सुशेगादपणां काबार जाल्या जे सुशेगाद गोंयकार आशिल्लो पळय न्हू तो सॅटिस्फाय गोंयकार आशिल्लो पळय न्हू हे सुशेगादपणां सॅटिस्फायपणां गोंयकाराची काबार जाल्लीं आसा कारण गोंयकाराक मिसगायड केल्लो आसा म्हणून आयज गोंयकारांनी गोंय लेवलाचेर जे हुशार गोंयकार आसा पळय न्हू तेणी आयज गोंयकारांक म्हळ्यार गोंयचे जे भुरगे आसतले यूथ आसतले आमचे दादले आसतले किंवा आमचे चेडवां आसतलीं बायलो आसतल्यो हे सगळ्यांक गायड करपाची गरज आसा गोंय लेवलाचेर मागीर गांवच्या लेवलाचेर फॅमिलीच्या लेवलाचेर आमकां गोंयचें सारकें विजन दाखोवपाची गरज आसा आमी आयज शेणटा आमी आमचें गोंय काबार जाता आमचें कल्चर आमचें गोंय काबार जाता गोंयकार काबार जाता आमचें कल्चर काबार जाता आमची ही जमीन काबार जाता जी आमची वळख आसा आयज तेजे खातीर गोंयकाराक गायड करपाक जाय गोंयकाराक गोंयचें विजन दाखोवपाक जाय गोंयकाराक गोंयाक लागून मोटिवेट करपाक जाय इन्स्पायर करपाक जाय आयज ताका प्लॅन दाखोवपाक जाय गोंयचो कशें आमी गोंय बरें करतले कशें आमी सगळें बरें जातलें कशें आमी आमच्या लोकांक संस्कृती आनी हें गोंय राखतले तेन्ना जे आयज जे सुशेगादपणां आसा पळय न्हू ती सुशेगादपणां परत येतलीं आनी सुशेगादपणां म्हणल्यार बसून खावपाची न्हू सुशेगादपणां म्हणल्यार रिलॅक्स फील करपाचो जें आनी हें रिलॅक्स फील कशें जातालें ही आमचें सगळें नेचर बीन जेन्ना सगळो बरो तरेन चलतालो शेतां भाटां आनी जें आमचें कल्चर बरें चलतालें आमचे सगळे लोक बरे आसताले त्या लोकांचे हॅपिनेस हे देव देवस्पणां सगळें करून आमी रिलॅक्स आसताले म्हणजे सुशेगाद आसतालें ही सुशेगादपणां जी आयज शेणलेलीं आसा ती आमकां परत हाडपाची गरज आसा तुमकां सुशेगादपणाचो अर्थ कळ्ळो आसतलो अशें म्हाका दिसता देव बरें करूं